तर आज कितें फंक्शन आहा तूं कितें डिपार्टमेंटाचें? डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल एंड आयज संस्कृती भवनात हँडलूम डे नॅशनल हँडलूम डे सेलेब्रेट करतात. सो हो सेलेब्रेशन करता आसतना आमी हांगा आमच्या गोंयांत जे वेगळे वेगळे वाठारांनी ग्रुप्स आसात सो ते हँडलूम प्रॉडक्ट्स तयार करतात. सो हांकां हांगा माची दिल्ली आसा. सो तेंचें एक्झिबिशन जाल्लें आसा आनी हे एज अ कल्चरल असो प्रोग्रामूय आसा. आनी त्याच बरोबर सो जे सेंटराक जे आमचे प्रोग्राम जातलो सेंटर सो जेतून मेसेज सुद्दां दिल्ली आसात ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान की हो जो प्रोग्राम आसा तो सगळ्यांनी आनंदात सेलेब्रेट करचो. सो ह्या खातीर सो तेंचे लायव्ह इंटरेक्शन जे हांगा आसा थंय प्रोग्राम जातलो तेजे आमी हांगा ऑर्गनायज केल्ले आसा लायव्ह इंटरेक्शन. सो आयज हो आमी गोंयाक प्रोग्राम म्हणजेच आयचे डिटेल आमचे मानादीक मुखेलमंत्री भौमानीस डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हांगा येतले आनी ह्या प्रोग्रामाक स्फूर्ती हाडटले. आमचे हे जे कलाकार आसात सो तांकां उर्बा हाडटले आनी तेंचे जे प्रश्न कितें आसात सो तेही सुटाव जावपाचे आमचे प्रयत्न करतले आमी सगळे. सो आतां पयलीं आमी इंटरेक्शन सेशन्स आसतले जे गेस्ट स्पिकर्स आसात सो जे वेगळे वेगळे तेंची मतां आसात सो ती जाणून घेवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी सीएम येयले म्हणटकीर आमचे कुणबी दायज आसा सो तांकां वेलकम सॉंगान आमी तेंचे वेलकम करतले. आनी मागीर कुणबी फोक डान्स आसतलो. सो त्याच बरोबर जे आमचे डिपार्टमेंटाचे जे वेगळे वेगळे स्किमी आसात सो तेंचे सँक्शन ऑर्डरूय दिवपाचे आसा. अलॉटमेंट आमचे जे हँडलूम आसात सो ते हँडलूम अलॉटमेंटाचेय फंक्शन जातले तांकां करतले सो जेणे करून ते आपली स्वताची घरा कडेन सुद्दां हे हँडलूमाचे माध्यम करपाक शकतात. सो तुमकां खबर आसा की ह्या फिल्डाक जे कारागीर फील्ड आसा सो तितूंत महिला वर्ग उत्सुकतेन 70% पार्टिसिपेट जाता. आनी 1905 साकून जी ही स्वदेशी मुवमेंट आसा सो तो आमी प्रमोट करपाचो आनी स्वता हांगा गोंयाक तयार करून एक ब्रँड कसो निर्माण करपाचो मेड इन गोवा. सो हे आमचे ध्येय आसा आनी सगळ्या आमी विनंती करपाची आसा की ह्या कारागिरांक आमी उत्साहात हाडून हांगा तांकां हजेरी लावन म्हणजेच तुमी सगळ्यांक जनते कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगा सो हें त्यांच्या भयणीचें म्हण ना जाल्यार आवयचें म्हण ना जाल्यार अशें तेंचें बरें मागपाचें. सो जेणी आपली स्कील वापरून हांगा जो प्रॉडक्ट तयार केल्लो आसा सो एक्झिबीट केल्लो आसा ताका तेजी खरेदी करून तांकां उर्बा हाडची. थँक्यू.